नमस्कार आणि येवकार तुमकां ह्या खासा कार्यावळीन गोवा चॅस एसोसिएशनान आपले 40व्या वर्साचे एनिवर्सरी हालींच मनयली आणि 41व्या वर्सान पदार्पण केले. ह्या वेळार तांणी खुबशे इव्हेंट्स खुबश्यो कार्यावळी करून हे वर्स सेलेब्रेट केला आणि आतां तांच्या एसोसिएशनांतल्यान एक मोठो इव्हेंट गोंयांत जावपाचो आसा तो म्हणजे फर्स्ट ओपन ग्रँड मास्टर चॅम्पियनशीप आणि ह्या मोठ्या इव्हेंटांतल्यान गोवन चॅस फिल्डान खूब कितें कितें डेव्हलपमेंटल एक्टिविटीज घडपाच्यो आसा. हातूंतल्यान खूब नवे चॅस प्लेयरांक इन्स्पिरेशनूय मेळटलें कारण हाजे इतलो व्हडलो इव्हेंट केन्ना गोंयांत जावं नाशिल्लो. आमी आतां ह्या इव्हेंटा बद्दल आनी बाकीच्या कार्यावळीं बद्दल गोवा चॅस एसोसिएशनाचे प्रेसिडेंट निलेश कापराला कडल्यान म्हायती घेवया. निलेश बाब, इतलो मोठो इव्हेंट हो ग्रँड मास्टर इव्हेंट हो करपाची आयडिया इन्स्पिरेशन कशें आयलें आनी कशा तरेन तुमी फुडें सरले? पयलीं सुद्दां गोंयांत असलो इव्हेंट जावं नाशिल्लो. पयलीं वर्ल्ड ज्युनियर भाईन 2002 कितें तरी आसतना एक इव्हेंट केल्लो. तेच्या नंतर 2018 जाली. सो बेसिकली कितें जाता, प्लेयर्स चॅस प्लेयर जे आसता दे आर ऑन फिडेरेटेड पॉयंट्स आनी तांकां जर आपणाचे पॉयंट वाडोवपाक जाय दे हॅव टू गो टू डिफरंट स्टेट्स ऑर डिफरंट कंट्रीज. So bringing a chess tournament will benefit our local small players, budding players who are already functioning and they have to go to different countries or place to perform. So आम्ही डिसायड केलं की यांचे खातीरय करचो, गोंयच्या खातीरय करचो. दुसरें जें आसा एटलिस्ट एक चॅस टुर्नामेंट आतां इंटरनॅशनल चॅस टुर्नामेंट फॉर ग्रँड मास्टर्साचो जो येता इट यूज टू हॅपन इन 4 states इन द कंट्री. सो वाय डोंट वी ऑल्सो हॅव इट वन म्हण अशें आमी चिंतलें. मागीर आमचे प्रेसिडेंट आमचे मेंबर्स बाकीचे मेंबर जे कमिटीचे मेंबर आसा म्हणल्यार बरें जाता. सो हाव वी वील डू बिकॉज द बजेट इज व्हेरी हाय. सो देन वेन द आयडिया वॉज फ्लोटेड ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकर हांवें सांगलें की अशें अशें आसा. हांवें म्हणलें तुमचो हेल्प जाय पडटलो एज चीफ मिनिस्टर ऑफ द स्टेट बिकॉज वी एज पार्ट ऑफ GTDC चेअरमॅन आसतना वी शूड लूक एट डिफरंट इव्हेंट्स इन गोवा. सो इट शूड बी इव्हेंट रिलेटेड पीपल. आतां गोंयांत जेन्ना आतां 1200 प्लेयर आमी एक्सपेक्ट करता, इट इज नॉट ओन्ली 1200 प्लेयर, तेंचे वांगडा तेंची फॅमिली दे वील ओके स्टे विथ अस बट दे वील ऑल्सो स्पेंड टायम इन गोवा, लूक एट गोवा. सो इट बिकम्स अ इव्हेंट बाय इट सेल्फ. सो ऑल दीस लुकींग एट ऑल दीस वी डिसायडेड लेट अस हॅव दीस इव्हेंट. फर्स्ट इंटेंशन वॉज टू गीव आमचे गोंयकार प्लेयर आसात तांकां एक इतले ग्रँड मास्टर हाडून गोंयांत ताका एक कॉम्पिटिशन लेवलाचेर दिवपाक अशें आमी विचार केले टू सी हाव इंटरनॅशनल नॉट दॅट पीपल आर नॉट सीन बट यंगर प्लेयर्स बडिंग प्लेयर्स दे शूड सी हाव इंटरनॅशनल मॅचीस आर ऑर्गनायज. हे सगळे करपाक आमी हें गोंयांत करपाचें चिंतलें आनी आतां म्हाका दिसता वी आर वर्किंग ऑन द स्ट्रेट रायट डायरेक्शन. आवर फोकस इज टू सी दॅट chess is developed. When I came as almost 1.5 years back, my intentions are very clear. After this event, we will go chess to schools. We have started. 2 big schools have already helped us in putting it together. But my intention is all over Goa, we will put chess into the school level, which is very important. कित्याक चॅसाक आमी म्हणटा स्कूल कित्याक नॉर्मली फॉर चॅस यू रिक्वायर जस्ट अ स्मॉल बोर्ड आनी हितून बॉकेटान जाता. सो एंड टू प्ले खंय टायमपास बेश्टे हें करपा सोदता ते चॅस खेळपाक जाता. सो ऑन दोज लायन्स अ पर्सन अ चायल्ड कॅन डेवलप हीज ब्रेन and also his skills. So keeping in mind on those lines, there are a lot of things. So this was one of the events to bring a hype among the young children of Goa to join chess. So when this event is organized in Goa, we have already told little letters to different schools about the event and for them to come and witness it because this entry is free. So let the children sit in the galleries who are interested. So all letters to schools are being dispatched. आणि अख्ख्या गोंयच्या स्कुलाक आमी लेटर धाडटले की चिल्ड्रन हू आर इंट्रस्टेड इन वॉचिंग चॅस दे कॅन कम एंड सीट इन द स्टँड्स एंड क्वायटली वॉच बिकॉज यू कॅनॉट डिस्टर्ब प्लेयर्स बिकॉज दे आर कॉन्सन्ट्रेटेड बट इन द स्टँड्स. सो दिस इज टू ब्रिंग अ मुवमेंट इन चॅस इन गोवा विच वॉज देअर 40 years. आर ऑर्गनायझेशन 40 years old. वी आर एंटर द 41st year. नॉट दॅट पयलीं नाशिल्लें अशें बट टू गीव अ बेटर फील टू फील दॅट अ पीपल वी आर देअर विथ द पीपल. वी हॅव 12 talukas. And every taluka we have a representation. So this is one of the only sports where representation is there from grassroots level and we take interest. Secondly, giving coaching with the help of SCG coaches. कित्याक गोंयांत 3 coaches आसा SCGचे ते आमचे वांगडा टायप करून गिविंग कोचिंग टू डिफरंट categories of students
and giving chess talent to them is something what they had done in the past. Now to take it in a bigger model, by involving a lot of people, training a lot of students, taking chess to even PT teachers आम्ही program केला असा. This was not there. But the past committees tried to do in their way of functioning. They have successfully brought chess to a different height. But to take it to a different height is what we are all focusing right now. Anurag Mamal has taken, his father is also a chess player. He is also part of our committee. And his father was focusing on him, building up his career. Fortunately, when I became the president, he became the grandmaster. It is something for me. But it is not that chess was not being done. Before me, Mr. Vinay Tendulkar was there. Before that, there was Samir Sargonkar. Everybody has taken their important roles. But maybe now we have to take it in a bigger role. So Anurag Mabal is happened because was happening. I reached at the focal point of time where I could say at my presidency we had a first grandmaster of Goa. रायट. आता अनुराग मामल बी ह्या टोर्नामेंटान खेळटलो. सो कितल्या कशा तरेन तयारी तांची चल्ल्या आनी कितली प्रेस्टिजियस आमचे लोकल प्लेयर्स जी फायट दितले ती कितली प्रेस्टिजियस आसतली अशें तुमकां दिसता? पयलीं सुद्दां तांकां टेन्शन आसलें. गोंयान आसतलें, घरा कडेन आवयचें जेवण मेळटलें रातचें, ओ च्या मेळटली, तेंची पेरंट्स आसतली, सपोर्टर आसतले. सो आय थिंक ही वील हॅव टू फोकस एंड शो हीज स्किल्स इन द होम स्टेट. सो लोकांक कितें आसता, भायल्या गांवांत जेन्ना वयता, भायल्या देशांनी वयता, अनुराग मामल पेपराचेर येता ही वन, पूण गोंयान जेन्ना येता एवरीबडी वॉन्ट्स टू नो तेजे बाबा कितें जाता. So I think that little pressure will be there on him to prove his ability, to prove in his home state. So, but I know he is capable of doing it. He is a very bright child, and there are not only him. There is Bhakti Konkani is there, who is the women's grandmaster. So there are a lot of other things. Other players are budding players are there. So I think they will all feel, because what happens when they play in their home state, they will feel good, and they will be able to give better output without any stress of staying here, looking after their breakfast, looking after this, looking after that. In a homely environment, I think they should perform much better. ह्या टोर्नामेंटाक खुबशे मोठे फॉरेन प्लेयर्स येवपाचे आसा, ग्रँड मास्टर्स येवपाचे आसा, तांच्या बरोबर मे बी तांचे कोचीसूय येतले. सो हांचे कडल्यान आमचे लोकल कोचीसांनी प्लेयरांनी कितें शिकचें अशें तुमकां दिसता? त्यांचे मूव्स जे आसतले, आमचे कितें आसता, ग्रँड मास्टराचे 30 or 40 गेम्स लायव्ह प्रेझेंटेशन आसता. Children who are focused on chess can sit there outside and watch how they play and grasp their moves. Not only they, even आमचे जे coaches asa or even people who are interested in chess, senior players can understand it more better by seeing them play physically. And taking their moves rightly, they can always be adjusted to new type of environment when the chess is played. Because see, every player has a different set skills. And they have to do their set skills on a different line. So, as Makadista, it's going to help Goan players. And let us hope that the committee decides like this event should have a regular way. Okay, I'm there with them for some time. With newer responsibilities, that much time I may not be able to give. But there is secretary, there is Mr. Kishore Bab, there is treasurer, there is all of them who are working sincerely, giving devotedly time in taking chess to a different level. There is no monetary gain to them. काय पैशाचो 1 रुपयाचो फायदो ना. But that dedication is something that they are looking. And तांकां दिसता की आमी कितें तरी सोशल लायफान करपाक जाय. आतां पॉलिटिशियन ह्या कारण आमी करीत आसता. पूण तेंचो रोल कितें तरी आसा अशें आपल्या सोशल लायफान. आनी आपण आसतना हे गोश्टी केल्यो. जाणटेपणान तांकां एक सूख मेळटलें अशें म्हाका दिसता. म्हाकाय सूख मेळटलें तेंचे वरवीं. आनी ही कामां करपाक म्हाजो सपोर्ट तांकां आसाच. पूण तेंचो सपोर्ट म्हाका चड जाय पडटा. कित्याक टॅक्निकल नॉलेज, अरेंजींग, बाकीचे सगळ्यो गोश्टी तेणी जबाबदारी घेवपाक जाय. हांव प्रेसिडेंट जरी आसलो, हांवें तांकां तेंको दिलो, फुडाकार घेतलो, पूण अल्टिमेटली ती आख्खी टीम जी आसा, स्पेशली एक 10 जाण आमची क्लोज नीट टीम आसा, ते डेली मॉनिटर करता. गोंयान रुरल आनी अर्बन पॉप्युलेशन पळयत जाल्यार कितले पर्सेंट रुरल भुरगीं चॅस खेळटा आनी कितले पर्सेंट अर्बन खेळटा? आनी हो जो टोर्नामेंट आसा तो पळोवपाक तुमी रुरल भागांतल्या लोकांक हांगा हाडपाचें बी कितें प्लॅन करतले? ना, आमी तशें हाडपाचें प्लॅन करूना. कित्याक पळय, टोर्नामेंट सकाळीं चालू जातलो, तो रातभर चलतलो. सो कोणाक केन्ना येवपाक जाय, कोणाक केन्ना वचपाक जाय आमी सांगूंक शकना. बट वी वील रायट टू स्कूल्स एंड कॉलेजीस that children should come and watch this event, which they should come on their own. तांकां आनी कितें वेवस्था करपाक जाय, maybe if the schools make a request, we can look into it. There's nothing wrong.
पूण हाडपाचो व्हरपाचो वेवस्था करूंक शकना कित्याक डिफरंट टायमींग आसतले. बट इफ देर अ स्पेशल रिक्वेस्ट put in some schools, then we can consider it. There's no issue. But issue is that they should come and see. आता रुरल आणि जो अर्बन भाग जो तुम्ही म्हणटा की कितले पर्सेंटेज, म्हाका दिसता इट इज ऑलमोस्ट इक्वल कित्याक वी आर ऑन ऑल 12 तालुकाज. सो representation from everywhere is there, and we have not only this international, we have every year every taluka has to do some or the other event. Not if not one, two events they do. Taluka level events असतात. So that ते हे आसाच, that atmosphere is there. आणि हांवें पयला एक इव्हेंटाक भुरग्यांक बारीक भुरग्यांक घेवन पेरंट्स येता, इवन तेंकाय इंट्रस्ट आसता. सो इट इज अ गुड सायन दॅट टिचर्स द पेरंट्स ऑल देमसेल्फ वॉन्टिंग देयर चिल्ड्रन टू गो फॉरवर्ड. सो इट्स अ गुड सायन. गोवा चॅस असोसिएशनाचो स्ट्रक्चर जो आशिल्लो तो पयलीं जेन्ना 2002 वर्ल्ड ज्युनियर चॅस चॅम्पियनशीप गोंयांत जाली तेन्ना एक तरेचो आशिल्लो, आनी आतां इतल्या वर्सांनी खूब चेंजीस जाल्या ऑर्गनायझेशनल लेवलार स्ट्रक्चरान. सो ताजी म्हायती आनी हेर कांय विशयांचेर उलोवपाक आमच्या बरोबर आतां आसा गोवा चॅस असोसिएशनाचे सेक्रेटरी किशोर बांदेकर. 2002 जेन्ना इव्हेंट जाल्लो तेन्ना ओन्ली गोवा चॅस असोसिएशन आसलें आनी आमी एफिलिएटेड ऑल इंडिया चॅस फेडरेशनाक आसले. पण ते डेव्हलपमेंट जायनासले तितले चॅसाचे. तांकां रियलायज जालें की मिनिस्ट्री ऑफ स्पोर्ट्स अँड यूथ अफेर्स दिल्ली तांकां कळ्ळें की हे जो स्पोर्ट्स आसता तो ग्रासरूट लेवलाक वचना. पूण जेन्ना तेणी स्पोर्ट्स पॉलिसी केली तितून तेणें केलें की बाबा एका स्टेटान एक असोसिएशन न्ही, तितून जर डिस्ट्रिक्ट आहात, तालुका आसात, पंचायत आसात, त्या लेवलाक एक असोसिएशन करपाची. आनी हेज्या मुळे कितें जालें की सगळो स्टेट आसता तो इनवॉल्व जाता. पयलीं कितें जातालें, एक प्रेसिडेंट, एक सेक्रेटरी, एक ट्रेजरर आनी बाकीचे ऑफिस बेरर, हे 3 ऑफिस बेरर जाले. बाकीचे वायस प्रेसिडेंट, हे सगळे नांवाचे पोस्ट आसतात पण इफेक्टीव जायनासले. कितें प्रोग्राम असलो जाल्यार 3 जाण आसताले आनी कितें प्रायज डिस्ट्रिब्युशन आसलें 3 जाण आसताले. बाकीच्यांक विजिबिलिटी मेळनासली आनी तांकां तालुकान बी तांकां कितें फंक्शनींग करपाक मेळनासलें. पण हो जो कॉन्सेप्ट आसलो तो मिनिस्ट्रीन केले की बाबा तुमी अशें करनाकात. जे आमी कितें पयशे तुमचेर खर्च करतात, तुमी खंय तरी एका गांवानूच खर्च करतात. वास्को असोसिएशनाक वास्कोच खर्च जातात, पणजे जाल्यार पणजेच आसतलो, अशें करून चालू आसलें. तेंच्यांनी सांगलें तुमी बंद करात आनी तुमी तुमचे डिस्ट्रिक्ट चड आसा जाल्यार डिस्ट्रिक्ट असोसिएशन फॉर्म करात. जर तुमचे डिस्ट्रिक्ट चड ना, आमच्या गोंयांत 2 डिस्ट्रिक्ट आसली, 2 असोसिएशन जावपाची. म्हणून आमी त्या वेळार डिसिजन घेतलें की प्रत्येक तालुक्यान आमी असोसिएशन करया. आनी आमी 12 असोसिएशनां एकदांच फॉर्म केल्यो ऑगस्ट 2012. आनी इट वॉज अ रिकॉर्ड लायक खंयचे स्पोर्ट्स असोसिएशन इतले 12 असोसिएशनां मेंबर निवडून तांकां कमिटी फॉर्म करून फॉर्म करपाच्यो. आनी आमी केले ते. हितून कितें जालें, ही 12 असोसिएशनां केल्या मुळे एक असोसिएशनान 9 कमिटी मेंबर्स आहात. सुमार 120 लोक लिडर जाले आमचे. पयलींचे 18 आसले. आनी प्रत्येक तालुक्यान एक प्रेसिडेंट, एक सेक्रेटरी, एक ट्रेजरर. आनी त्यामुळे तांकां त्या तालुक्यान काम करपाक स्कोप मेळ्ळो. तेंचे रिकग्निशन बी जालें. टुर्नामेंट तालुक्याचे आमी चालू केले. तितून ते भुरग्यांक प्रायज दिवप, ल्हान भुरगीं तालुक्यांच्या भुरग्यांक स्कोप मेळ्ळो. पयलीं पणजे, मडगांव, वास्को, म्हापसा अशें अर्बनान जाताले कित्याक थंय कोण वचनासले आनी नासले. आतां तालुका लायक आमचो सत्तरी, बिचोली, काणकोणा, धारबांदोडा हांगा पावत नासले आमी. आतां आमी जेन्ना कॅलेंडर काडटात तेन्ना प्रत्येक तालुकाक एक इव्हेंट दितात. बाबा रे हो इव्हेंट तुवें करपा जाय. तो इव्हेंट आयलो की तांकां सगळी तयारी करची पडटा. त्या प्रमाणे तो टुर्नामेंट जाता थंय. त्या मागीर आमी सगळे न्यूजाचे सगळ्यांचे हे केले, नेटवर्क तयार केले. जो कितें प्रोग्राम जाता, जो भुरगो कितें करता तो आमी प्रेस तयार करतात, सगळ्यांक धाडून दितात. आतां सगळे ईमेल जाला. पयलीं सारकें ना, पयलीं वचून दिवचें पडटालें. आज सांजचो प्रोग्राम जालो, फुडल्या नेक्स्ट दीस न्यूज येता. येना जाल्यार पेरंट म्हणटा कितें जालें आमच्या टुर्नामेंटाचें. त्यामुळे ज्यो भुरग्यो विलेजीन आसल्यो त्योय आमच्या हितून येवपाक लागले नेटवर्कान. टॅलंट हंट सुरू जालो, भुरगे खेळटात. आतां ते डिफिकल्ट आहे कित्याक लोकांक आतां आमचे मेन इव्हेंट मेन सिटीनूच जातात. पण एक एप्रोच जालो की बाबा असोसिएशन आसा, शाळेन पावले आमी. सो फंड्साची गरज आसता पण ते भुरगे आमचे तालुकाचे लेवल कोणाक ते धरतात, स्पॉन्सरींग घेतात आनी करतात ते. पयलीं कितले टोर्नामेंट जाताले जेन्ना चॅस असोसिएशन एज अ स्टेट एंटिटी वेन इट यूज टू फंक्शन, कितले टोर्नामेंट्स ऑन एन एवरेज जाताले? आनी जेन्ना सगळीं 12 अशी तालुका एसोसिएशनां जाली
ताजे नंतर कितले जाले एवरेज टोर्नामेंट्स कितले जातात वार्षिक? पहिले आमचे जे सिलेक्शन टोर्नामेंट आसताले ते चड जाताले आनी थोडे क्लब आहा ते ओपन टोर्नामेंट घेताले. आता तालुका जाल्यामुळे आमचे इव्हेंट वाढले, कित्याक ते प्रत्येक ते ओपन करतात ग्रासरूट लेवलाक, तालुकाय लेवल करतात आणि सिलेक्शनही करतात. त्यामुळे आमचे इव्हेंट 50च्या वयर वर्साक गेले, जे पहिले खाली 20च जातले. आणि आमची टिमी ज्यो धाडटाल्यो तेतून तेंचोय पार्टिसिपेशन आयलो. द कमिंग टू दीस टोर्नामेंट जो GM टोर्नामेंट जो जावपाचो आसा, ताजे खातीर जे फॉरेन प्लेयर्स जे येवपाचे आसा तांकां तुमी कशे एंगेज केले, कशे इन्वायट केले ह्या टोर्नामेंटाक? वॉट इज द प्रोसिजर? डीड यू ट्राय फॉर द टॉप सुपर GMs ऑल्सो? हो जो ग्रँड मास्टर इव्हेंट आसा तेतून मेन म्हणजे बरे टॉप ग्रँड मास्टरांक आपोवपाचे. आता हे ग्रँड मास्टर बेश्टेच येनात प्रायज मनी पळोवन, तांकां आमी एपियरन्स फीज दिवचे पडटा, मनी तांकां टिकेटी दिवचे पडटात. सो जनरली वी सी अदर स्टेट मेट्रोज, दिल्ली, बॉम्बे मेयर म्हण जाता, दिल्ली ओपन म्हण जाता, कलकत्ता ओपन जाता, चेन्नय जाता. सो बाय एंड लार्ज तांकां खबर आसता बाबा कोण ग्रँड मास्टर आमच्या इंडियान येवपाक रेडी आसतात, म्हणजे फॅमिलियर जातात. ओके. आणि आमकां एक्सपोजर नासलो. आमी दिल्ली आमचो जो भरत सिंग आहा, आमचो जनरल सेक्रेटरी आहा AICFाचो, तो तेणें आमकां मेन सपोर्ट केलो, बाबा रे तुमी करात, आमी आसा फाटल्यान. आणि मेन ग्रँड मास्टर जे जावपाचें मेन जे कारण आहा ते बाब निलेश काब्राल, ऑनरेबल पॉवर मिनिस्टर आनी आमचे प्रेसिडेंट, तेंचे ड्रीम ते जेन्ना तेणें हातान घेतले आमचे, बाबा आपूण आयला पूण आपूण बेश्टोच बसून रावपाक ना, कितें करपा जाय किशोर? हांवें म्हणलें सर एक तर स्कुलान वचपा जाय आमकां, आनी एक तर म्हणलें सर आमचें ड्रीम आहा गोंयान ग्रँड मास्टर टोर्नामेंट जावपाचो. पण ज्या वेळार ताका सांगलें हांवें, म्हाका दिसलें तें जावपाक ना, कित्याक इट वॉज नॉट पॉसिबल लायक गोवा प्लेस. आमी बेश्टें म्हटलें ताका. पण निलेश बाबाजी आसा न्ही, जे सांगता ते करतात तो, आनी सांगना जाल्लें बी करून दाखयता. असले ते तेंचे हेजेवन आमकां खबर नासलें तेंचो नेचर. पण आमी जशें इनवॉल्व जाले तेंच्या वांगडा तेन्ना आमकां रियलायज जालें येस वी कॅन डू इट. विश्वनाथन आनंदाक बी हांगा खेळपाक आपोवपाचें बी अशें कितें आयडिया आशिल्ली? विश्वनाथ आनंदाक हांवें कॉन्टेक्ट केल्लो, नॉट एज अ पार्टिसिपंट बट बी अवर चीफ गेस्ट, बिकॉज विश्वनाथ आनंद जो आसा आयज तेणें आपलें करियर गोंयाच्यान चालू केलें. 2003 1883 तो पयले 1983 तो पयले हांगा सब ज्युनियर जिखलो, ज्युनियर जिखलो, आनी त्या हेजेर तो वर्ल्डाक गेलो, थंय ग्रँड मास्टर जालो. सो दॅट वॉज अ टर्निंग पॉयंट. आणि त्यामुळे विश्वनाथ आनंद सुद्धा म्हणटा गोवा इज व्हेरी क्लोज टू मी, आय लव गोवा अँड आय विल डू एनिथींग फॉर गोवा. सो तें लक्षात आसलें म्हाका, आनी म्हटलें बाबा रे तूं येता काय आमच्या टोर्नामेंटाक? सो तो म्हणपाक आपूण आपलें शेड्यूल टायट आहा, बिकॉज ऑलिंपियड आसले थंय, जॉर्जियान आसले, आनी ओके इंडिया कूड नॉट गेट मेडल्स बट इट वॉज अ रिस्पेक्टेबल रँकींग ते मेळ्ळें. आनी चायना सारके कंट्रीन दोनूय येयली, ओपन आनी वुमन्स. सो इंडियाकय शिकपा जाय बाबा वेर वी आर अँड वेर इज चायना. इंडियान इतले 120 कोटी लोक आसात, आमचे कडेन टॅलंट आसा, पण ताका फुडें हाडपाचें खंय तरी कितें चुकता आमचें. अशें ना की ना, आतां विश्वनाथ आनंद एक तो 5 फावटीचो वर्ल्ड चॅम्पियन जावन गेलो, तेन्ना वाय नॉट अदर पीपल? सक्सेसर एक भुरगो आतां हालींच ग्रँड मास्टर जाला, प्रज्ञानंदा म्हणून, तो एक भुरगो दिसता मातसो, आनी शशिकिरण म्हणून एक आहा भुरगो. हो जो GM टोर्नामेंट जावपाचो आसा, ताजे जे आमचे गोवन टिम्स आसतल्यो न्ही, जे गोवन प्लेयर्स आसतले, तांचे कोचिंग आनी तांची ओन तयारी कशी आसा? तांची स्वताचीच तयारी आसा की एसोसिएशन इज हेल्पिंग देम? आमच्या गोंयांत जे प्लेयरांचे स्ट्रक्चर आहा न्ही, तेंचो प्रत्येकाचो पर्सनल कोच आहा. कित्याक आमकां जे ट्रेनींग दिवचें पडटा ते बेजीक लेवलाचेर, ते सगळ्यांक वांगडा बसून. आनी जे टॉप प्लेयर वयता न्ही, तांकां एक कडेन बसून ट्रेनींग कोचिंग जायना, कित्याक तेंची प्रत्येकाची स्टायल वेगळी आसता. तो कितें शिकता तो ताका दुसऱ्याक खबर आसपाक जायना. तेजो कोच तो तेजे कडेन गेल्यार ते मागीर मातशें डिफिकल्ट जाता तांकां. रायवलरी म्हणजे इट्स लायक कोड तेंचो. आतां बाकीच्यो भुरगीं आहा ज्यो ल्हान, आमचे बरेचशे भुरगीं आतां ज्यो खेळटात B and C कॅटेगरीन, तेज्या खातीर आमी एक कोच हाडपाचो केला, जावेरी म्हणून बॉम्बेच्यान. आनी आमी डिसायड केला की तांकां ब्रिफींग करपाचें. जावेरी इज अ बेस्ट कोच इन बॉम्बे. हालींच तेणी एक आमच्या कोचांक एका PE टिचरांक तेणी ट्रेनींग दिली, आनी तांकां एक डिप्लोमा कोर्स तयार केलो. सो ही वॉज गूड इन दॅट ट्रेनींग दॅम. आतां दिसलें की बाबा हेका जेन्ना टायम मदें मदें मेळटा भुरग्यांक,
मातशें ब्रीफ करपाचें खंय रॉंग वयतात खंय कितें करतात वॉट इज द स्ट्रॅटजी सो तांकां एक इनपूट मेळटलें अशें आमी एक चिंततात तेजेर वर्किंग आउट करतात. गोंयच्यान रेगुलरली टिमी नॅशनल्साक वतात आनी थोडे प्लेयर्स इंडिविज्युअली इंटरनॅशनल इव्हेंट्साक बी वतात. तांकां सपोर्ट करपाक गोवा चॅस असोसिएशनाचो कितलो वांटो आसा फायनान्शियली मे बी ऑर मे बी इन एनी अदर वे कशा तरेन सपोर्ट बी करतात? गोंयची जी टिम्स आमी पयलीं ग्रासरूट लेवलाक प्लेयर्स सिलेक्ट करतात आनी जे कोणाक तो कितें आसता तेंचे एग्जामी आसता तेंचे स्कुलाचे बी कमिटमेंट आसता आनी जे सिरियसली घेतात जे भुरगे चॅस बाबा ते नॅशनलाक वयतात खेळपाक. तेतून स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी तांकां ग्रांट दिता पार्टिसिपेशन ग्रांट म्हणून दिता. तो सफिशियंट जायना पण एक सपोर्ट मेळटा तांकां दॅट आनी आमी सगळे स्पॅड वर्क करतात तेंचे एंट्री धाडात फॉलोअप करात सिलेक्शन घेयात तो खर्च सगळो आमी करतात. पण गेल्या नंतर स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी पळयता आनी जर तांकां मॅडल मेळ्ळे तर तेंचे लायफ जाता तेन्ना मागीर आमचे फेडरेशन तांकां डायरेक्ट इंटरनॅशनलाक धाडटात. तांकां कॉस्ट काय बेर करपाचो ना तांकां एकच की तांकां मॅडल मेळपा जाय. मॅडल मेळ्ळे काय इवन आमचे स्पॉन्सर आहात लायक डॅम्पोज जिनो ते तांकां घेतात वयर आनी तेंचो बरो सपोर्ट जाता. जिनोन बरेच भुरग्यांक आमचे सपोर्ट दिलो आनी बाब श्रीनिवास डॅम्पो आमचे अनुराग मामल भक्ती पयलीं इवानाकय ते सपोर्ट करताले आनी तेंच्या मुळे ते सपोर्टाचेर ते इतले वयर पावले नाजाल्यार ते डिफिकल्ट आसता त्या भुरग्यांक कित्याक एक बाय टूर म्हणजे लाखभर रुपयाचो खर्च आहा आनी एक नॅशनल इव्हेंट म्हणल्यार 20,000 ते 25,000 आमचे गोंयचे जे पेरंट घेवन वयतात तांकां खर्च जाताच तो कसो जालो तरी. सो ओवरऑल तुमकां पेरंट्स जे आसा न्ही तांचे कडल्यान कितें फिडबॅक बी येता कशा तरेन कितें आतां स्किम्स बी कितें गव्हर्मेंटा कडल्यान घेवपाच्यो एस्पेशली इन टर्म्स ऑफ फायनान्शियल एसिस्टन्स वेन दीज किड्स हॅव टू गो टू फॉरेन कंट्रीज कितें अशें तुमी प्रपोजल बी घाला गव्हर्मेंटाक तांकां फायनान्शियली सपोर्ट करचें म्हणून? जी भुरगीं फॉरेनसा भायर वयतना खेळपाक सिलेक्ट जावन आमच्या नॅशनलाक तर तांकां स्पोर्ट ऑथॉरिटी ग्रांट दिता आनी तेज्या खातीर तांकां आमी सर्टिफिकेशन करचें पडटा रिपोर्ट सबमीट करचो पडटा आनी तो फूल तांकां पयशे मेळटा गव्हर्मेंटा कडच्यान. सो तांकां कांय बॉदरेशन ना. जे सिलेक्ट जाल्ले ते जे सिलेक्ट जावना ते तेंचे मातशें तेंचे स्वताचो खर्च करून वयचो पडटा पण ते भायर जर शायन जावन आयले तर तांकां ऑटोमॅटिकली आमचे जे स्पॉन्सर आहात ते तांकां बोर्डार घेतात आनी तांकां फंडींग करतात. सध्या गोंयान कितले फेडरेटेड प्लेयर्स आसात आनी कितले अशे टॉप क्वॉलिटी कितले प्लेयर्स आसा? आमी अनुराग मामलाक वळखता ही इज अ GM भक्ती कुलकर्णीक लोक वळखता WGM मागीर ताच्या नंतर कितें आसा हायरार्की? त्याच्या नंतर रोहन अहुजा हो आनीक आमचो IM आसा तो आतां ताका चॅसा मुळे हेजी मेळ्ळी ताका स्पॉन्सरशीप मेळ्ळी वीच वर्थ crore of rupees आनी हीज पेरंट्स वर टेलिंग हीज अदर स्टुडंट्स वे ओनली स्टडींग and this boy did his studies and played chess and because of his talent they picked him up. Now he is there in the USA. He is doing his further advanced studies also playing for the school only because of chess. We are proud that such type of benefits our players are getting. Absolutely. And even our players are scoring more than 100 marks. They are not lagging behind in this their studies like other sport. If you play football time goes but our players are not like that. They just recoup whatever and the time they got within that time they cover up the studies. सो ओवरऑल कितले आता फेडरेटेड प्लेयर्स आसा? फेडरेटेड आमचे 400 क्रॉस जाले ऑलरेडी. ऑलरेडी हय 400 प्लेयर आमचे आतां गोंयान आसात आनी जेन्ना आमी चालू केल्ले रेग्युलरली प्लेइंग इन द सर्किट? Yeah, they are regularly. 70% are regularly playing. Some are already settled. Like I am also a federated player, but I only played one tournament and I just. तुमकां आतां हाजी लेगसी कितें दिसता आतां GM टोर्नामेंट जो गोंयान जावपाचो आसा ताजी वॉट वील बी द लेगसी ऑफ दॅट टोर्नामेंट? Legacy, you know how if he came to Goa and it become part of Goa. So my thinking is that this tournament will go long way. It is just we opened up the tournament and now our entries are crossed beyond 1,000 and we stopped the entries 10 days before the starting of event. It is not happening in any other events. Till last it did take the entries, spot entries. People are getting upset on us, why you stopped the entries. So full response. Full response. And what we did, Nilesh Bab, he said, see, look, people are coming from outside. We have to take a lot of care of the people. He said we'll provide them accommodation,
we'll provide them transport, and we'll provide them food. So once they book the ticket for Goa, they don't have to spend anything. Their hotel is booked, their transport is managed, their food is managed at the venue, all breakfast, lunch, dinner, everything is being managed by us. And that menu we have put on the website, what food will be available, what additional food will be available. Parents are well aware, and they say that no, Goa's tournament will be going to be very nice. Every year तुम्ही करतले tournament. We think like that, but Response you are getting is fabulous. yeah, response, but budget is very high, and we need a good sponsors for this event. Everybody has joined us. This is the first year, but we cannot go again and again to the sponsors. If this tournament stands alone on its own footings, yes, we are there, and it will be a self-content. It will self-fund the whole tournament if we do it properly and plan it properly. This was just trial we did this year. हो टुर्नामेंट करपाचो म्हणून इंटरनॅशनल टुर्नामेंट करपाचो म्हणून एक आमचो सेक्रेटरी आहा बांदेकर आनी आमचो सर निलेश काब्राल हेंचें एक व्हडलें स्वप्न आसलें की आतां व्हडलो टुर्नामेंट इंडिया अख्ख्या इंडियाक वचून म्हाका 5 कितें आहा 5 शहरांत जाता पूण तेजो बजेट भरपूर आसलें जवळ जवळ 1 कोटी 65 लाख पूण हें कशें हें करतले कितें वेरी डिफिकल्ट आसलें काम आमी पयलो टुर्नामेंट आमचो परंतु आमकां आमच्या प्रेसिडेंट सर निलेश काब्राल सपोर्ट दिलो बरो ते म्हणून कांय भिवू नाका तुमी आपूण सगळी तयारी करता तुमी फक्त अरेंज करपाची तयारी लागा आनी तेंच्या सपोर्टानूच आमी सगळो फंड आमकां मेळलो आहा गव्हर्मेंटान आमकां जवळ दिल्ले ऑलरेडी सांगलेले आहा तुमकां की 40 लाख आनी 55 लाख सुमार आमकां दिल्ले आहा बाकीचे आमकां बाकीचे थोडी थोडी कोण एजन्सी आहा तश्यो तेंच्या कडून आमी कलेक्ट केल्ले आहा तो सगळो सपोर्ट निलेश सराचोच आहा आनी तेच्या सपोर्टानूच आमी आतां आमचे बजेट आमी आमच्या हितून बसून घेतलेले आहा कित्याक आमी ऑलमोस्ट प्रत्येकाक जेवण फ्री अकोमोडेशन फ्री ट्रान्सपोर्टेशन फ्री ऑलमोस्ट सगळे फ्री एक कोणें येवपाचें हांगा एंट्री फी थोडी भरपाची आनी 8 दीस मजा मारपाची टुर्नामेंट खेळपाक अशें केल्लें एक पयसो म्हणपाचो ना तांकां म्हणजे सगळे तयारी करून आमच्या निलेश सरान केल्ली आहा म्हणून आमकां तेज्या सपोर्टानूच आनी आमचो सेक्रेटरी सहकार्यानूच सगळे जाल्ले आहा ओके सो गोंय सदांच बरें होस्ट म्हणून सगळ्याक फामाद आसा सो गोवा चॅस असोसिएशनूय तेंच ट्रेडिशन चालू दवर ऑल द बेस्ट टू यू आनी हो टोर्नामेंट मोठो सक्सेसफूल जावचो आमी अशें म्हणूं शकता सो तुमी आयकले गोवा चॅस असोसिएशनाची टीम आनी ताचो कॅप्टन आसा निलेश बाब काब्राल तांणी फूल तयारी केल्या फर्स्ट ग्रँड मास्टर्स ओपन टोर्नामेंट जो जातलो गोंयांत 13 ऑक्टोबराच्यान ताजी आनी हो आशिल्लो आमची पयली ही खासा कार्यावळ ह्या टोर्नामेंटाक लागून आमी मिडिया पार्टनर आशिल्ल्यान ह्या टोर्नामेंटाचे सगळे डेव्हलपमेंट सगळे स्पेशल प्रोग्राम्स तुमकां प्रुडंटार पळोवंक मेळटले पळयत रावा प्रुडंट मिडिया